आयज हे अति जाल्लें आसा, इतली अति जाल्लें आहा पळय न्हू, तेजेर म्हाका दिसता सरकार सुद्दां तांकां खंय तरी भिता. कितें आसा पळय, भायले म्हणपाक भायले आनी भितरले म्हणपाचें कांय ना, लास्टाक गोंयकार. आतां कोण हांगा रावतात ते सगळे गोंयकार म्हणटा, सरकारी म्हणटात. तेंचेकडेन आधार कार्ड आसा, इलेक्शन कार्ड आसा, हे गोंयकार जाले. आतां हितून कितें अशें दिसून येता की सांकवाळे जी चलयता पळय न्हू, आयज जी सांकवाळे पंचायतूच चलयता पळय न्हू, तुवें कशें भायले म्हणलां, ते भायले लोकूच चलयता. जरी तर तेंचेकडेन आधार कार्ड असलें नाजाल्यार तुगेलें इलेक्शन कार्ड असलें पळय न्हू, पूण आयज मेजॉरिटी तेंची आसा. आनी मेजॉरिटी तेंची जाल्ले कारणानूच हे प्रोजेक्टाक एक दिसा भितर जे पळय लायसन दिलें पळय न्हू, ते तेका लागून दिल्लें आसा. हितूंक भायले भितरले म्हणपा ना, कित्याक हे पळय कोण दिवपी पळय आसा न्हू भागेली, तांकां गांवचो मोग ना, तांकां खाली ब्रीफकेसी मोग आसा. आनी तेका लागून आतां तुवें म्हणलें कशें पळय ना, हांगा स्ट्रायक गांवच्या लोकांनी हें करपाचो. हांगा कितें जाल्लें आसा, हें प्रथा पयलीं लागून चल्लेली आसा. कित्याक कोणी जर असो आवाज उठयलो इलिगल कितें जाता, नाजाल्यार खंय जर कितें मेगा प्रोजेक्ट येता, हें आतांच्यान जालें ना. हे मेगा प्रोजेक्ट जवळ 15 वर्स पयलींच्यान चालू आनी तेन्ना खंय तरी तेजेर स्टॉपूय केल्ले गांवच्या लोकांनी आवाज करून. पूण आतांची ती पयलींची पळय 10-15 वर्सांची पळय न्हू राजकारण जें चलता पळय न्हू, आतां हें राजकारण म्हणपाना, आतां ही हुकुमशाही जाल्ली आसा. त्या टायमार लोकांच्या आवाजाक खंय तरी सरकार मातसो नमतो घेतालो. पूण आतांचो हो जो टायम आहा आनी काळ आहा पळय न्हू, तो नमतो घेवपाचो ना. आवाज करून तेजेर खंयच्यान तरी तेगेले फॅमिली नाजाल्यार कोण तेगेले आनी कितें म्हणजे तो खंय सरकारी कामां आसा जाल्यार अशें करून तेंगे आख्खे कुंडली काडटा सोदून पयलीं. म्हणजे थंय कितें जालें आतां हें सांगता तुमकां हांव, हें दबाव हाडपाची सायडीन जाता. आतां पळय आमी थंय आवाज करता म्हणून आमचेर तेणी केसीय घातलेली हांवें वेर्ना पुलिसाचेर. पूण बाकीचे लोक पळय न्हू अशी केसी बिसी पडली म्हणटकीर खंय तरी आंग फाटी सर काडटा. गांवची लोकांक सांगता. आनी तितून कितें जाता, गांवच्या लोकांची जी मॅक्झिमम जे पळय पंचायतीन काम आसा पळय न्हू, ते लोक पयलीं सद्या इलिगल घरांनी रावता. हे सगळ्यांनी आयज मानपाची गजाल आसा. कित्याक गांवांनी जी घरां आसा पळय न्हू, मॅक्झिमम घरां पुर्वजांची घरां पूण ती आतां न्यू बांदलेली ना. पुर्वजांची घरां ती इलिगल घरां. पूण आतां तेंची फॅमिली वाडले कारणान तेंगेलें कितें जाता, लायटीची मिटर सेपरेट घेवपाक जाय, उदका सेपरेट, हे पंचायती कडेन एनओसीची गरज पडटा. आनी हें घेवपा वता तेन्ना कितें जाता, थंय तूं त्या प्रोटेस्टा आयला मरे तुका एनओसी दिना अशें करून आयज धमकी दितात आनी दबावय हाडटात. आनी तेका लागून हे गांवचे लोक आयज असो डायरेक्ट भायर सरना. कित्याक ही भिरांत हेच नारायण पळय आमी आतां 9 म्हयने जाले हेजेर झगडटा म्हणल्यार कोणा कडेन झगडना आमी. हो प्रोजेक्ट नाका म्हणटा. कित्याक हितूंक कारण जी आहा पळय न्हू ती आमी वारंवार सांगता. कारण कित्याक हो गांव म्हणून उरपाना. हे गांवाक जे पळय आतां येदो व्हडलें डिस्ट्रॅक्शन जाता पळय न्हू, आयज आमची ज्वारीचो जो प्लॅटो आयलो पळय न्हू, तो एंटायर काबार जालो आसा. पूण आतां जी सकयली वॅली जी उरल्या पळय, ही सगळी वॅली सकयली आसा, काय हें आसा. थंय जर अशें येवपाक लागलें जाल्यार आमची गांवची जी पळय गांवकारी पळय हें उरलेली आसा पळय न्हू, ही खंय तरी नश्ट जातली. पूण आतांची जी जनरेशन आसा पळय न्हू, हेंकां आमी वारंवार अपील करता, बाबा हें आमी जर आयज कोणा कडेन लढो दिता हें नाका म्हणटा. कित्याक लागून फुडली जी पिळगी आसा पळय न्हू, आतांची जे जनरेशन आहा पळय तेंगेली भुरगीं जातलीं. तांकां लागून आमी आयज हो आवाज उठयता, बाबा तांकां कितें तरी उरचें आनी गांवकारीपण उरचें. हें गांव म्हणून जो पळय आमी एकटे आयज कसली आमची चवथ जाली, दिवाळी जाली, एकमेकांगेर वयता. हें जर अशें बिल्डर लॉबी येवन जर हें जालें, हें आमचें खंय तरी नश्ट जातलें. आनी आमच्या भुरग्यांक फाल्यां आमच्या गोंयाक रावपाक लुगार घेवपाना. आतां सरकारान जमिनीचो रेटच केला सांकवाळे एरियेक 25,000. हे फुडली आतां जी फुडली पिळगी येतली पळय न्हू, म्हाका दिसना तेंचे कडेन इतलो पयसो आसतलो ते पयशान ते घेवपा. पूण जमिनीचो उरपाना. तांकां कर्नाटका, महाराष्ट्रा नाजाल्यार वेगवेगळे दुसरी स्टेटीक आयज तांकां डायवर्ट करचें पडटा. म्हणजे तांकां थंय शिफ्ट करचें पडटलें. हें जावपाक नाका म्हणून आमी वारंवार आमच्या गांवचे आतां जे लोक आहा तशेंच जांचे भुरगे आसा तांकां अपील करता, बाबा तुमी फुडें येवची म्हणून. क्रिटिसायज करपाचें काम आसता पळय न्हू, जें रॉंग कितें आहा पळय न्हू, तेणी तें स्वताचें लावन घेवप आसना. लोकांचें कितें आसता, जे कोण खुर्चेर बसलेले आहा पळय न्हू, जे वायट कितें पळय करता तें दाखोवन दिवपाचें काम आसता. आनी ते तेका तो हेजो मोविन गुदिनो म्हणून म्हणना, तो हेजो मिनिस्टर म्हणून म्हणटा. कित्याक तेजे कडेन पुरेपूर पावर आसता. जे कितें रॉंग करता आनी लोकांनी जर दाखोवन दिलें जाल्यार तेका एक्ट करपाक तेणे ऑथॉरिटी आहा. तेजे अंडर ती ऑथॉरिटी आसता. डायरेक्टर ऑफ पंचायत म्हण जाल्यार वेगवेगळे जे ऑथॉरिटी बीडीओ म्हण, पंचायत म्हण, सेक्रेटरी म्हण, हे सगळें तेजे अंडर आसता. आतां हे वारंवार दाखोवन दिवन सुद्दां एक्ट जायना म्हणून लोक म्हणटलेच न्हू. तेका पर्सनल म्हणनात कोण. तो ते खुर्चेर बसलेला, तो आयज मिनिस्टर जावन बसला, ते खातें सांबाळटा, हेका लागून बसलेले म्हणटात. आनी ते म्हटले नंतर तेणी ते करेक्ट करपाक जाय. पूण ते आयज तो करेक्ट करीत दिसना. पूण तरी आसून तो कितें तो मी नवेच म्हणटा. आनी आपल्याचेर घेयना तो. तेका लागून तो म्हणटा कितें आपल्याक तुमी बेश्टी टार्गेट करता, आपूण कित्याक इनवॉल्व ना अशें तेगेलें म्हणणें जाता पळय न्हू, तें खंय तरी रॉंग आसा. तेजेर पळय आतां तेजे एट्रॉसिटी एक्टाचेर प्रमाणे 1989 एक्ट आसा पळय न्हू, तेजे प्रमाणे तेजेर एफआयआर रजिस्टर जाल्लो आसा. आनी तो एफआयआर क्रिमिनल एफआयआर जाल्लो आसा. पूण आजून सुद्दां ताका अरेस्ट जाता तो खंय दिसना. दुसरी कितें आसा, हेंच आतां मोहीन गुदिन सांगता पळय, तुगेले कडेन हो पावर आसा पळय न्हू, तूं कायद्यान एक्ट कर मरे. आयज जे मनशाची एफआयआर रजिस्टर जाला, ताका एट्रॉसिटी एक्ट लायला आनी तेजेर इन्क्वायरी जेन्ना चलता पळय, त्या मनशाक ते पंचायतीक धरून इन्क्वायरी कशी ती जावपाक शकता फेअर एंड म्हणजे क्लीन ही इन्क्वायरी जावपाक शकना. कित्याक थंय दुसरे हाडपाक जायो.
ताका काडून थंयच्यान दुसरे हाडीत जाल्यार ती इन्क्वायरी सारकी जातली. आयज जे पंचायती स्टाफ आहा पळय न्हू हे दबावाचेर आसतले. पंचायत अशें ना जे कारबार चलयता पळय न्हू आयज तितून ऑफिसर दवरलेले आसा नाजाल्यार जे पळय डायरेक्टर पंचायतीचे जे आहा पळय न्हू नाल्यार BDO जे गव्हर्नमेंट ऑफिशियल जे कोण लागता हे पळय आसा ते तितून शिक्षकीत ना आनी तांकां आसतले पूण तांकां कितें आसा खंय तरी दबाव आसतलो. तांकां जे एक्टा प्रमाणे जे एक्ट करपा जाय न्हू ते आयज खंय जाता तें दिसना. हितून सोल्युशन कितें आसा आतां आमी पळय लोक इतलो बोवाळ मारता न्हू सरकारान खंय तरी फुडें सरपा एक पावल फुडें काडपा जाय. आमी जर 10 पावल फुडें वयता जाल्यार सरकारान एक पावल फुडें येवपा जाय. लोकां कडेन डिस्कस करपा तरी एटलीस्ट प्रयत्न करपा बाबा तुमची डिफिकल्टी कित्याक तुमी रॉंग आसत जाल्यार आमी जर पळय नाका म्हणटा पळय न्हू सरकारान खंय तरी तेजी येवन बसून तोडगा काडपा जाय न्हू. हें जाता तें दिसना. आमदार आहा न्हू एक फावट न्हू आमदार जायत फावटी येवन गेलो आनी आमदार आपल्या भशेन प्रयत्न करीत आसा कित्याक जेणे एकट्या पळय कोणाक कॅपेसिटी आहा पळय त्या प्रमाणे प्रयत्न करता. पूण एज अ पंचायत मिनिस्टर आसून तो हे म्हाका दिसता हे आमची जी वाट आहा सांकवाळे ती दाबोलीम पळय न्हू तो तेगेले रेग्युलर वाटी. पूण ते रेग्युलर वाटेन तो एकदांय थंय येवन थंय विजीट केलो ना नाजाल्यार थंय बाबा लोकांची घरांनी आयकून घेवपाचो एक प्रयत्न जालो ना. आयज 9 म्हयने जाले लोक उलयता नाका म्हणून एटलीस्ट थंय येवन लोकांक ऑफिसरांक काड बाबा तुमी कित्याक नाका म्हणटा बाबा तेजी हें आसा हेजो बेनिफीट हो आसतलो दाखोवन दिव न्हू लोकांक गांवच्या लोकांक पटोवन दिवची बाबा तो प्रोजेक्ट येयल्यार गांवां ही बेनिफीट जातली म्हणून. लोक ओपोज करता मरे तूं लोकांक पटोवन दी बाबा तो ओपोज करून गांवाक बेनिफीट जावपा ना. तूं गांवाक बेनिफीट कशी जातली दाखय आनी लोकांक बेनिफीट कशी जातली हें दाखोवन दिवपाचें काम आसता मिनिस्टराचें. तेन्ना तें जाता तें खंय दिसना आनी दाखोवन दिता तें दिसना. आतां तो एक्शन घेयना जाल्यार लोक क्रिटिसायज करतलो ना इन्व्हायरमेंट आसा म्हणून. तो जर एक्शन घेतलेली आतां तुवें म्हणलें रामा गाणोकराचेर तेणें सेक्रेटरीन फिजिकल एसल्ट केलो नाजाल्यार तो सेक्रेटरी आहा पळय न्हू तो ग्रामसेवक आसा. हेका काडलेलोच मनशाक जेन्ना कलेक्टर ऑफ सावथ गोवा जो डिझास्टर मॅनेजमेंट आहा पळय न्हू ताका मिसमॅनेजमेंटाच्या हेजे प्रमाणे शेल्टर होमाचेर ताका काडलेलो हांगसरल्यान सस्पेंड केलो. ताका सस्पेंड केल्लो मनशाक तेजी इन्क्वायरी करिनासतना 1 म्हयन्या भितर परतून सांकवाळेच पंचायतीन हाडटा. हेजर कित्याक मिनिस्टराचो खंय तरी रोल आसा आनी आमकां लोकांक उलोवपाक तो मिनिस्टर चान्स दिता. हेजेर मिनिस्टरान पयलीं दखल घेवपाक जाय आसली बाबा हांगा आपूण दुसरी न्यूज धाडटलो आनी ते तेजेर इन्क्वायरी करतलो म्हणून हें जाता तें दिसना. एट प्रेझेंट जर स्टेटस पळोवपाक गेल्यार दिसता कित्याक जी पळय पंचायतींतल्यान आयज जी पळय लायसन वयतात ते सुद्दां सांगता की आमकां वयल्यान प्रेशर जाता. वयल्यान कोणाचो प्रेशर आसा वयल्यान पंचायतीचेर जर कंट्रोल आसा तो म्हणटा तो मिनिस्टराचो आसपा जाय. पूण जेन्ना सेक्रेटरी सुद्दां सांगता जे सरपंच जाता ते सांगता आमकां वयल्यान दिवपाक लागला सेक्रेटरी सांगता जायत जाणांनी अनऑफिशियली म्हाका सुद्दां सांगलेलें आसा सेक्रेटरी ना आमकां वयल्यान फोन येयलो ते दी म्हणून आयचे आयज दी म्हणून. इलिगल लिगली न्हू इलिगल जे मार्गान वचून दिल्ले आसा जेका NOC ज्यो लागता पळय न्हू ह्यो कांय नासतना दिल्ले आसा तेन्ना खंय तरी दबाव आसा म्हणून दिसता. ना हांव पंचायतीक केन्नाच नाशिल्लो. हांव पंचायतीक आजून सुद्दां पंचायतीक एज अ पंच मेंबर वचूना. पूण म्हागेलें हें भायल्यान जें पळय हें आसा पळय जाल्यार 20-25 वर्सां चालू आसा. जे टायमार मेटास्ट्रीप येयली मागीर झेडावट येयलेली हे टायमाचेर आमगेले जे लोकांक नाका तेजेर आमचो सदांच ओपोज आसतालो आवाज उठोवपाक आसताले. पूण हेजेर त्या टायमार जे सरकार येता आशिल्लो पळय न्हू ते खंय तरी दखल घेतालो. पूण आतांचो जो सरकार आसा तो दखल घेता तो खंय दिसना कित्याक तो सॉर्ट आवट जावपा जायो. कॉमेंटाक आन्सर दिवपाक गेल्यार आमी खंय तरी आमगेलें डायरेक्शन चेंज जातलें. ते कॉमेंटाक आन्सर दिवपाक न्हू जे जर खरेंच जेंका दिवपा जाय न्हू तांकां अवश्य दिवपा जाता. पूण हो रायट टायम न्हू. आतां म्हागेली आजून सुद्दां तुमच्या माध्यमांतल्यान अपील आसा तुमी म्हाजेर नेगेटिव्ह कमेंट करा पॉझिटिव्ह करा कांय ना. आतां सध्या आमी जर तुमी गोंयकार म्हणून आसा न्हू हे लढ्याक पयलीं सगळे एकठांय जावन लढत दिवया. हे भूत येयल्ले आहा पळय न्हू ताका पयलीं धांवडोवपाक पळया आनी मागीर तुमी आमची कॉमेंटाचेर नाजाल्यार तुजी कॉमेंटाचेर कोण पळय उलयता पळय तेजेर अवश्य डिबेट करुया. मिडिया घेवन करुया. मिडिया घेवन करुया. आतां तो नारायण म्हणटा पळय न्हू हो हांव नारायण आसा म्हाका हांगा हांव हें करता कितें करता एक्टिविजम करता ITI म्हणून हांव म्हाका हें म्हणटा लोक म्हणटा हांव जो जे इश्यू आहा पळय न्हू ITIचे डॉक्युमेंट कलेक्ट करता आनी तेजे हायलायट करता. हो भुताचो सुद्दां जो डॉक्युमेंट काडलेलो करून हांवेंच पयलो हायलायट केलो आसा. आनी जो दुसरो नारायण आहा पळय न्हू तो BJPचो हांगसरलो पडतालीम कॉन्स्टिट्युन्सीचो ब्लॉक प्रेसिडेंट नारायण गजानन नायक म्हणटा तो सांकवाळेचो. पूण आयज तो उपासनगर रावता आनी तो जुवारीचो एम्प्लॉई. पूण ताका आतां नांव पडलेलें आसा नारायण गार्बेज नारायण म्हणून. कित्याक हे सांकवाळची जी गार्बेज जे पळय आतां मिसमॅनेजमेंट जाता पळय न्हू हो नारायण नायक आयज 2 वर्सां चलयता तें गार्बेज. ताका गार्बेजीची आयज सांकवाळे सगळी अशी परिस्थिती पडलेली आसा पळय न्हू पूण तेजेर सरकार दखल घेतता दिसना. ताका लागून नारायण अशें आनी कितलेशे जाणां सांकवाळे. पूण आयज दोग जाण जे पळय नारायण म्हणटा पळय न्हू तो पंचायती एक सरपंचय जाल्लो. तो गिरीश पिल्लेचे एगेन्स्ट इलेक्शनाक कॉन्टेस्टूय केले 2022 पूण आयज गिरीश पिल्ले आनी तो एकठांय जाल्लो आसा. तो इश्यू वेगळो. पूण सांगपाचें कितें आसा हे हांकां गांवचो मोग आशिल्लो जाल्यार आयज हे लढ्याक हे साथ दिता आयले. पूण हे लोक आयज खाली नेगेटिव्ह कमेंट करतात ना जाल्यार दुसरे ते तशें जाल्ले आसा. पूण कित्याक तांकां गांवचो मोग ना तांकां खाली ब्रिफकेसीचो मोग आसा. पूण हे ब्रिफकेस आमी कितले तेंप सांबाळटले आनी कितले दीस कोणा लागून करतले. लास्टाक आमी येयल्ले पळय न्हू तशेंच वचपाचें घेवन कांय वचपाना. कितें तरी बरें नांव दवरपा जाता आनी वायटी नांव दवरपा हितून दोनांची चॉयस आपल्या कडेन आसा. दिसून म्हणल्यार तें सांग न्हू आयज कितें जालां हितून धर्म कारण हाडलां राजकारण येयल्लें आसा जातीयवाद हाडला म्हणजे वेगवेगळे इश्यू कितें करता असले कितें इश्यू जाले घरां भितर झगड्या आसा पळय न्हू ते खंय तरी वयर काडटात जातीचेर इश्यू वयर काडटात. म्हणजे अरे तो थंय नारायण तो हिंदू
तो ताका हिंदूक आमी क्रिश्चन म्हणजे अशे अशे वेगवेगळे इश्यू हाडटा पळय ना आनी तितून खंय तरी डिवायड करपाक पळयता आनी दुसरें कितें जाता जे पळय गांवचे लोक जे कोण भायर सरपाक सोदता पळय ना तेंचे वेगळोच तरेन दबाव हाडटा अरे तुगे तें इलिगल आसा तूं थंय वचत जाल्यार तुगे तें आमी फाल्यां नोटीस काडटले मोडटले नाजाल्यार तुका एनओसी दिवपाना अशें करून तेंचे दबाव हाडटा आनी खंय तरी मॅक्झिमम लोकांक आयज भिरांतेर दवरलेले आसा एट प्रेझेंट तीच आसा न्हू आतां कितलीं वर्सां जालीं आतां 2.5 वर्सां जावन गेलीं तीच सद्या चल्लेली आसा तेज्या पयलीं रमकांत बोरकार आशिल्लो तेन्ना बोरकार बांगरकार म्हणून पंचायत म्हणटाले पूण तेणें सुद्दां तेणें केलां पूण इतल्या प्रमाणांत जाल्लें ना आयज हे अती जाल्लें आसा इतली अती जाल्ली आहा पळय न्हू तेजेर म्हाका दिसता सरकार सुद्दां तांकां खंय तरी भिता म्हणजे पिल्ले पंचायतीक आयज सरकार भिवपाक